सेंट फ्रांसीस झेवियर हाची सेक्रेड रिलिक्साची सद्या एक्सपोजिशन चालू आसा आनी देशाभरांतल्यान, सारके जगांतल्यान लोक हांगासर हे सेक्रेड रिलिक्स पळोवपाक येतात आनी तशेंच मासाकूय बी येता. सरकारान ऑलमोस्ट 349 सुमार कॅमेरास बसयल्ले आसात आनी एडिशनल ऑलमोस्ट 352 सीसीटीव्ही कॅमेरा बसयल्ले आसात. खंय कांय जावचें न्ही, सेक्युरिटी कन्सर्ना खातीर सगळे कॅमेरा बसयल्ले आसात. तशेंच तितून एआय कॅमेरा बीन आसा, जेजे वयल्यान लोकांचो कावंट कळटा. जी म्हायती गावता त्या हिसपान आतां पर्यंत ऑलमोस्ट 10 लाख येवन हांगसर सेक्रेड रिलिक्स पळोवन गेल्ले आसा. एडिशनली जे लोक मिसाक येतात, तशेंच जी फेरी पळोवपाक येतात, तेंचो कावंट उरना, because जे कॅमेरा लायल्ले, स्पेशली जे एआय फेस डिटेक्शन करून कॅमेरा लायल्ले आसा, ते फक्त जे कोण सेक्रेड रिलिक्स पळोवपाक येता थंय लायल्ले आसा. आनी हे कॅमेरा अशें काम करता की समज कोणूय दिसांतल्यान चार फावटी विजीट करता जाल्यार ताका दिसाक एकूच कावंट करता आनी समज तो नेक्स्ट डे येता जाल्यार ताका परत कावंट जाता. पूण फक्त एक मनशाक एकदांच कावंट करूं शकता, परत ते कावंट करिना. तो कितले फावट मागीर कॅमेरा फुडें येवं, पूण तो एकदांच कावंट जातलो. अशे कॅमेरा बसयल्ले आसा, जेणी हांगसर लोक विजीट करता तेंचो कावंट सद्या तरी गव्हर्मेंट तशी चार्ज दवरता. आनी स एडिशनल कॅमेरे, एआय कॅमेरे बसयल्ले आसा, जे स्पेशली कोण चोरपाक येयल्ले आसा तेंचे खातीर दवरिल्ले आसा आनी ताका स्पेशल पुलिसूय दवरिल्ले आसा, जे फक्त तेजेर नजर दवरता. एडिशनली ऑलमोस्ट 1500 सुमार पुलीस फोर्स ओपनींग डे आशिल्लो, जो एक्सपोजिशन डे आशिल्लो त्या दिसा, एक्सपोजिशनाचो ओपनींग डे आशिल्लो त्या दिसा आशिल्ले, तशेंच फिस्ट आशिल्ले त्या दिसा आशिल्ले आनी तशेंच जे दिसा हॉलिडे आसता, विकेंड आसता, त्या दिसा ऑलमोस्ट 1500 सुमार पुलीस फोर्स हांगा डिप्लॉय केल्लो आसता. स्टुडंटा खातीर शिरीष कुंकळकार.